हाय फ्रेंड्स, कशें आहाय तुमी सगळीं? हांव आहा बरें. हेचय मुगे ही बाल्सम फुल्लें शेडड आनी एक कलर आहा मुकोडे लायट पिंक, मातशें वायट हेचो चोय. हे सगळें हांवें बीग आयलोले बीग आनी किलायन काडय त्यो. बरें दिसताय न्हू, बरो दिसता न्हू कलर. म्हाका आनी जायते आहलोले कलर, पूण कितें जालें तें खबर ना. पावसूय चड पडलो न्हू आनी सगळे पिडे जावन गेले. सो ते पिडे जाचना पयलीं हांवें म्हळें एक विडियो करुया. नाजाल्यार ते दुसऱ्या दिसा म्हळ्यार मातशें अशें करून पाकोड तेज्यो पेटल्स मातशें हें जाताय, बावलोल्या भाशेन जाताय आनी सगल्यो फॉल जाताय, पडटाय सकयल. सो ताका लागून हांव विडियो कोत्ता आतां. म्हाजें म्हळें करुया, नाजाल्यार म्हाका हांव एक फावटी बिजी वता, रांदिता कोत म्हळ्यार बिजी वताय न्हू. सो ताका लागून फ्रेंड्स. सो कलर बरो दिसत जाल्यार तुमी लायक कराय, शेअर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. ओके. सो कितले 1 2 3 4 5 6 7 कितें हे आहाय त्यो रोंपी आहाय हांवें किलायन काडल्यो. सो तुमी बी जाय जाल्यार म्हाका सांगाय, हांव दवरतलें. कोणा जाय जाल्यार कॉमेंट कराय. लायक कोनाय कांय कोनाय, नो प्रॉब्लम. जोणेक लागे वीश ती. सो फ्रेंड्स प्लीज सांगाय केश दिसत तो बाल्सम कलर. आनीक आहा मुकोडे वायट आहा, वायट आनी लायट पिंक, लायट म्हणजे मिन्स लायट वायट कलर लायक, पूण वायट न्हू तो, पिंक असो. सो बरो दिसता न्हू. हांवें म्हळें विडियो करुया, नाजाल्यार ते मुगे थिंगा वता ताका लागून. ते मिक्स ते एक आनी एक झाड आहलो मुगेलें तें झेरबेरा कितें म्हणटाय ते झेरबेरा. सो तितून ते बिस्तर रोयलो ते बी पळोवले दिसताय म्हाका त्यो मुगेल्यो. त्यो किल्ले आनी त्यो किलोनाचो कलर जालो तो. सो फ्रेंड्स केश दिसत तो सांगाय हो विडियो. ओके. हो कलर दिसता म्हाजी, हो एक कलर दिसता, एक कलर दिसता म्हाजी, हो कलर दिसता. सगळे डिफरंट जाले अशे. हे मातशें हो मातशें पयलो फुल्लोलो, हो 2-3 दीस जाले. सो जायते सगळे फुल्ले हांवें म्हळें विडियो करुया. सो फ्रेंड्स थँक यू वेरी मच. सो लायक कराय, शेअर कराय, सबस्क्रायब कराय माय चॅनला. ओके. टेक केअर. बाय फ्रेंड्स.